नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचे येवकार. सगळ्यांक बरी दनपार आवडटा आनी हांव दिप्ती काकोडकराच्या लंच टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां. पयलीं पळोवपाच्यो मुखेल खबरो. अस्नोडें जाल्ले स्वय अपघातात अस्नोडेच्या पंच वांगडी मिलेश नायकाक आयलें मरण. दुचाकीवेलो ताबो सुटिल्ल्यान थेट वचून संरक्षण वण्टीक दिलो धपको. आंतरराष्ट्रीय कायदो महाविद्यालयाच्या मुद्द्यावयल्यान तापली मयेची ग्रामसभा. मये गांवात हे कॉलेज नाकाच म्हणून एकमतान थाराव केलो पास. हळदोणा रामतेणे आनी साईनगर वाठारांतली बेकायदेशीर घरां उडयतले मोडून. हळदण कोमुनिदादचो अध्यक्ष मेल्विन फर्नांडिसाची माहिती. पणजे मार्केटाची सामकीच जाल्या अवतिकाय. नदर वचत थंय पान तंबाखू खावन मारल्यात पिचकाऱ्यो. पार्किंग लॉटात पडल्यात मुताच्यो खाडी. फाटल्या 30 वर्सां सावन मडगांवचे मार्केट दाम भरोशे. उजो वा हेर आपत्कालीन परिस्थितीत सुरक्षेचे कसलीच ना उपाय येवजण. सरकारान उपाय येवजण करची म्हणून मार्केटांतले दुकान धनयांची मागणी. आनी स्मार्ट सिटीच्या कामावेळार भाटल्यान फुटली उदकाची पायपलायन. सकयल्ल्या वाठारांत घरांनी भरले उदक. लोकांचे हाल. बेगोबेग दुरुस्तीची थळाव्यांची मागणी. आता खबरो विस्तारात. आयतारा सांजे अस्नोड्या स्वय अपघातान अस्नोडेचो पंच वांगडी मिलेश नायक हाका मरण आयलें. दुचाकीवेलो ताबो सुटिल्ल्यान ताणें नेटान वचून संरक्षण वण्टीक धपको दिल्ल्यान हो अपघात घडलो. राज्यांत अपघातांचे सत्र सुरूच. आयतारा सांजे अस्नोड्या जाल्ल्या स्वय अपघातात अस्नोडेचो पंच वांगडी मिलेश नायक हाका मरण आयलें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ताचो दुचाकीवेलो ताबो सुटून ताणें थेट वचून संरक्षण वण्टीक धपको दिलो. फुडलो तपास सुरू आसा. आमी आसा सध्या अस्नोडा मार्केट म्हणटात त्या जाग्याचेर आनी जो रस्तो थिवी सिरसयच्यान जो रोड अस्नोडा सायडीक वयता तो रोड हांगासर येवपाचे ह्या टायमार, कारण म्हणजे सांजेच्या वेळार 4 4:30 ह्या वराचेर हांगासर एक सेल्फ एक्सिडंट जाल्लो आसा. तुम्ही माझ्या फाटल्यान हो जो जागो पळोवंक शकता, ही जो कंपाऊंड वॉल आसा त्या कंपाऊंड वॉलाचेर ह्या वाठारांतल्यान ह्या रोडा वयल्यान एका बुलेटीचेर ज्याचें नांव आसा मिलेश मोहन नायक हो अस्नोडा गांवचो प्रेझेंट आसा आनी तो आपल्या बुलेटी वयल्यान हांगासर येता आसतना तेजो खंय तरी कंट्रोल जो आसा तो सुटलो आनी तेणी थेट ह्या कंपाऊंड वॉलाचेर हाडून एक्सिडंटात तो मेजरली इंजर्ड जालो. हांगासर ते जे काही वयताले ते लोक आसा, तेंच्यांनी हो अपघात घडना फुडें एकशे आठाक आपयलो आनी ताका उपचारा खातीर म्हापशेच्या डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलांत व्हेलें. तेन्ना जेन्ना ताका डायग्नोज करताले तेन्ना डॉक्टरांनी ताका ब्रॉट डेड अशें डिक्लेअर केलें. सध्या हांगासर घटनास्थळी कोलवाळचे पीआय विजय राणे सध्या हांगासर पाविल्ले आसा. तेंच्या बरोबर जे काही पुलीस टीम जी आशिल्ली तेंच्यांनी हांगासर पंचनामाय केल्लो आसा. सध्या ह्या एक्सिडंटाची कोलवाळ पुलीस जी आसा ती इन्व्हेस्टिगेशन करीत आसा. रिपोर्टर्स. आंतरराष्ट्रीय कायदो महाविद्यालयाच्या मुद्द्यावयल्यान तिडकल्ले मयेचे लोक आता संघटीत जाले. ह्या प्रकल्पावयल्यान मये वांगडीची आयतारा जाल्ली ग्रामसभा खतखतली. मये गांवात हे कॉलेज नाकाच अशी भुमिका ग्रामस्थांनी घेवन नियोजीत कॉलेज प्रकल्पा आड एकमतान थाराव पास केलो. सुमार 2 लाख चौखण मिटर सुवातीत जावपी हे कॉलेजीक लागून गांवच्या संस्कृतीचेर परिणाम जातलो असो भंय मयेकारां मदीं पातळ्ळा. सरपंच कृष्णा चोडणकर हांच्या अध्यक्षतेखाला आयतारा मयेची ग्रामसभा जाली. ग्रामसभेच्या सुरवेकूच मुखेल करून कायदो कॉलेजीचो प्रश्न तापलो. ह्या प्रश्नावेल्यान मदींच ग्रामसभेत गडबड आनी गोंदळ जालो. थळाव्यांनी आक्रमक भुमिका घेत ग्रामसभेत बोवाळ घालीत प्रकल्पाक खर विरोध केलो. पंचायत मंडळाचेर प्रश्नाचो शिंवोर केलो. मये गांवात लॉ कॉलेज नाकाच असो थाराव एकामतान पास केलो. सरपंचा सयत हजर आशिल्ल्या पंच वांगड्यांनी लोकांच्या निर्णयाक तेंको दिलो. एक हायर एज्युकेशनाचे एक लेटर येयला की ह्या 4 सर्वे नंबरान इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज जाता तेन्ना तितून कितें आसा कितें ना पळय तें पळोवचें तुमी आनी आमकां कळोवचें. आनी तशेंच एक लँड सर्वेचो एक लेटर येयला की आमकां सर्वे करपाक तुमी हेल्प करची. त्या हितून एक कॉलेज जाता. तेच्या उपरांत आमी परत स्वता कॉन्टेक्ट केलो तेन्ना सांगलें की हो प्रस्ताव आहा पळय तो आजून डायरेक्टरान मान्य करूंक ना, कित्याक तेंच्यांनी इंटरनॅशनल लॉ कॉलेजीचे डायरेक्टरान तांकां एक प्रपोजल दिल्लें गोवा गव्हर्मेंटाक आनी ते तेंच्यांनी हांगा मांडलें, तेंचे पळोवन हांगा करता म्हणलें. पूण परत तेंच्यांनी तांकां सविस्तर हें दिलें, सर्वे नंबर आनी प्लॅन दिलो आनी तेन्ना तेंच्यांनी आजून तेंचे डिसिजन दिवंक ना की खरें थंयसरूच जातलो काय आनी खंय जातलो तो. पळय वांयगिणी ग्रामपंचायतीची ग्रामसभा आसली आनी एज अ पर्सनल आनी आनी एक दोग तीग जाणी हांगासर आमी एप्लिकेशन घातलेलें जें आमकां आयकोंक येयलें त्या बद्दल. सरकार खंय 67, 68, 69 आनी 72 ही जी सर्वे नंबर जी आमच्या मये गांवकरवाड्याच्या हितून जास्त लागता पळय, approximate 2.5 lakh square meter ही खंय ती एक्वायर करून कितें तरी इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज म्हणून हांगा हाडपाची आसा. हे सगळें जें प्रकरण आसा पळय, कोण तरी हायल्यावर बांदला थंयसर आनी सांगता की अमूक कडेन हें येतलें आनी पंचायत ग्रामस्थांक कांय कॉन्फिडन्सान घेवपाक विश्वासान ना घेता तो तकली हालयतात आनी येता. पूण हें कितपत खरें आसा आनी कितें बरें तें त्या खातीर आमी आयज मुद्दाम एप्लिकेशन घातलेलें आसा आनी सगळ्या लोकांनी हांगासर हें जाल्लेलें आसा, ठरलेलें आसा की आमकां हो इंटरनॅशनल लॉ कॉलेज म्हणटा तो आमकां ह्या गांवांत नाका. आसा की हांगासरूच आमच्या गांवांत एक इंटरनॅशनल लॉ युनिवर्सिटी जावपाचो एक सरकारचो प्रपोजल आसा. विशय कसो आसा की 2014न मयांक प्रोटेक्शन मेळचें आनी मयेच्या गांवांक तेंच्या तेंच्या बरोबर तेंच्या वांगडा आसली ती जमीन आसा किंवा घरां आसा ही तेंच्या मालकीची जावची, ताका लागून तेन्नाचे जे दिवंगत मुख्यमंत्री आसा माननीय मनोहर पर्रीकर हांच्यांनी एक कायदो तयार केलो आनी एक तो बरो कायदो आसलेलो की जेणे करून मयेचे लोक तेंच्या बरोबर सदींच आसलेले आनी मयेच्या लोकांक कितें तरी प्रोटेक्शन मेळचें ह्या हेतून तेंच्यांनी तो कायदो केलो. पूण तेच्या उपरांत जे पद्दतीन जी दिरंगाई जाता, ऑफिसर म्हणा किंवा आनीक कोण जे शुक्राचार्य मदीं आसा, तेका लागून हो प्रोसिजर फुडें फुडें वचत आसा. आनी आतां एक नवीन कितें तरी कॉन्सेप्ट येयल्लो आसा की leasing of the property from my village, property lease करा. आतां जाला विशय कसो, हो जो कायदो केल्लो 2014चो, हो आमकां आशिर्वाद, हो आमकां शाप, हो मयाच्या लोकांक प्रश्न पडपाक लागलेलो आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर तुकाराम सावंत. हळदोणा वाठारांत जायते सुवातींनी बेकायदेशीरपणान अतिक्रमणां करून दवरल्यात. रामतळे साईनगर वाठारांत कोमुनिदाद सुवातेर आशिल्ली 60 बेकायदेशीर घरां मोडून उडयतले अशें हळदोणा कोमुनिदादचो अध्यक्ष मेल्विन फर्नांडीस हांणी सांगलें. सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण ही कारवाय करतले. Five, Sainagar, Ramtole. Both the house, both the places, both the properties of Comunidade without any NOC. कोणेच NOC दिवंक ना तांकां, कांयच बरोवन ना. So they, I don't think so that will be standing. Total, how many houses are there? More or less 60. More or 60. So all will be demolished? Yes, if I have demolished one, I have to demolish everybody. Panaji मार्केटाची सामकी सवतिकाय जाल्या. मार्केटाच्या वण्टीचेर फामाद कार्टुनिस्ट पद्मभूषण मारियो मिरांडाची चित्रां काडल्यात. मारियो मिरांडाची ही चित्रां मार्केट संकुलाची सोबीतकाय आनिकूय वाडयतात. पूण ह्या चित्रांच्या सकयल नदर वचत थंय पान तंबाखू खावन पिचकाऱ्यो मारिल्ल्यो दिश्टी पडटात. ते भायर मार्केटाच्या पार्किंग लॉटात मुताच्यो घाणी पडल्यात. पळयात मार्केटाच्या अवतिकायेचेर आदारिल्लो खासा रिपोर्ट. स्मार्ट सिटीन पणजे स्मार्ट करपा खातीर जायतीं कामां हातीन घेतल्यात, पूण पणजेच्या मार्केटा कडेन मात पुराय आडनदर केल्या. पणजेच्या मार्केटात फकत पणजेची लोकूच न्ही जाल्यार देशी विदेशी पर्यटकूय खरेदी करपाक येतात. मार्केटात नदर मारीत जाल्यार वचत थंय पानां आनी तंबाकू खावन पिचकाऱ्यो मारिल्ल्यो दिश्टी पडटात. मार्केटाच्या पार्किंग लॉटात गेल्यार मुताच्यो घाणी मारतात. जाग्या जाग्यार सोऱ्याच्यो बाटल्योय दिश्टी पडटात. मार्केटाचें हें चित्र पळोवपाक सामकें वायट दिसता. फामाद कार्टुनिस्ट पद्मभूषण मारियो मारिंडाची चित्रां मार्केटाची सोबीतकाय आनिकूच वाडयता. पूण चित्रा सकयल नदर वचत जाल्यार जाग्या जाग्यार पानां आनी तंबाकू खावन पिचकाऱ्यो मारिल्ल्यो दिश्टी पडटात. म्हापालिकेच्या कामगारांनी ह्यो पिचकाऱ्यो लिपोवपाक ह्या कार्टुनांचेर धवो पेंट मारला खरो, पूण ताचेर लेगीत परतून पानां आनी तंबाकू खावन पिचकाऱ्यो मारिल्ल्यो दिश्टी पडटात. पिचकाऱ्यांनी मार्केट रंगोवपाचो प्रकार पळयलो जाल्यार हरशी भौशीक सुवातेर सोरो पिवपी आनी सिगार ओडप्यांचेर कारवाय करीत सुटपी पुलिशेक पिचकाऱ्यो मारप्यांचेर कारवाय करीनशी दिसना काय कितें? असो प्रश्न पडटा. आमी आसात पणजे मार्केटान, जाल्यार तुमी हांगा जाणा आसतले पणजे मार्केटान हे जे मार्केट आसा ते स्मार्ट सिटीचे मार्केट आनी मेन म्हटल्यार हांगा पणजेचेच न्हू जाल्यार पणजे भायले जे सरावंडींग गांव आसा थंयच्यान लोक हांगा ह्या मार्केटान आपले कितें सामान कितें व्हरपाक येतात. जाल्यार तुमी हांगा पळोवंक शकतात ह्या मार्केटाची जी दुर्दशा म्हणूंक शकता आमी, ही दुर्दशा कशी जाल्ली आसा आनीक हांगा मेन म्हटल्यार सीसीपीचें सुद्दां अशें लक्ष ना अशें आमकां दिश्टी पडटा. जाल्यार तुमी म्हाजे फाटल्यान हांगा पळोवंक शकतात मारियो मिरांडाचे हांगा काय बरे पेंटिंग्स काडलेली आसात आनीक ही जी पेंटींग आसा ती पेंटिंगाचेर कोण येता थुकोवन वयता. आतां हे कोण हे जे हांगा जे बुरशेपण करतात जाल्यार हे बुरशेपण करपी कोण? जेन्ना आमी हांगासले जे कोण थोडे शॉप ओनर्स आसात तेंचे कडेन उलोवपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार ते म्हणटात कोण रातचे येतात आनी थुकून वयतात. आनीक त्याच बरोबर तेंचे अशें म्हणणें आसा की ग्रावंड फ्लोर जो आसा म्हणजे जो बेजमेंट आसा त्या बेजमेंटाची जी पार्कींग म्हणून केल्ली ते पार्किंगे आतां मेन म्हटल्यार मार्केटान येवपाक लोकांक खूब पार्किंगेक त्रास जातात, पूण जो बेजमेंट केल्लो आसा जे बेजमेंटान पार्किंग वचोंक जाय आसली पूण थंय आतां लोक आपली गाडी दवरिना. कित्याक काय म्हटल्यार थंय कोण तरी येता आनी थंय टॉयलेट करून वयता आनी ताका लागून थंय खूब अशी घाणी पडलेली आसा त्यो आमकां थंय हे वास सारको विचित्र वास आमी थंय अनुभव केल्लो आसा. आनी त्याच बरोबर थंयच आमकां बियरीच्यो बाटल्यो म्हणात किंवा सोऱ्याच्यो बाटल्यो म्हणात त्यो आमकां थंय राशीर मारलेल्यो दिश्टी पडटा. जाल्यार हें जें मार्केट आसा हे मार्केटान हांगा जेन्ना लोक येतात आनी खुबशे अशे खावपाची भाजी फळां फुलां हांगासल्यान व्हरतात जाल्यार तांकां हांगासल्यान हो जो अनुभव आसा खूब असो वायट येता. जाल्यार मेन म्हटल्यार हांगा सीसीपी कडक एक्शन कित्याक घेयना हो असो प्रश्न येता. कित्याक हांगा मेन म्हटल्यार जी सीसीटीव्ही हांगा बसोंक जाय आशिल्ली आनी त्याच बरोबर हांगा ही जी कोण बुरशेपण करता तेजेर कठोर कारवाई जावपाक जाय आशिल्ली, पूण ती जातना आमकां दिसना आनी ताकाच लागून ही खंय तरी मार्केटाची दुर्दशा आमकां पळोवपाक मेळटा. ह्या सगळ्या प्रकाराचेर मार्केटांतल्या वेपाऱ्यांक विचारल्यार ते सांगतात कोणाक म्हूण धरपाचे, थुकू नाकात म्हूण सांगून पसून लोक थुकतात. तांकां जाप विचारपाक गेल्यार ते म्हणटात तुमच्या दुकाना कुशीक थुकला, आतां हाचेर कितें म्हूण उलोवपाचें, तांकां मारपूय योग्य जायना. जायते ट्राय करता की कोण थुकता ते पळोवपाक. आतां ते कॅमरा पासून बसयला त्या वटेन, पूण ते आमी लोकांक सांगता ते कॅमरा थुकना, लोक आयकना. आमचे आमकां झगडोंक येता आमच्या फुड्यान, तुजें शॉप खंय आहा? पब्लीक रे, शॉपकार म्हणटा शॉपकार कशीच ना, पण पब्लीक येता ते वयता सगळे पब्लिकूच आसता. ते म्हणटा तुज्या शॉपार थुकला हांवें, हांव ते सायडीक उडयला व्हरोन, अशें म्हणटा. आतां कितले जाणांचे फुडें झगडपाचें सांग पळय. हांव तें चप्पल घेता, पयलीं हांगा थुकताले, हांगा थुकून ताका सांगून सांगून हांवें मागीर कमी केलें. कस्टमर घेयना, समज ताका चड करून आमी उलयले तर घेयना, दर तुजें चप्पल म्हणटा. एकामेकाक गिरायक जावन ओगी रावचें पडटा. आतां ताका मारूंक शकना हांगा कित्याक थुकता म्हणून. मुन्सिपालिटी जायते ट्राय करता, जायते ट्राय करता, पूण ते आसता टायमार तो पेंट मारूंक वयता, परत दुसरें पयला ते कोण कोण तांबडो करूंक वयता. आतां आमच्या थंय शॉपार थंय हांवें वायट पेंट रेडीच आसता आमच्या फुड्यान. शॉप बंद केलें एक मातसो सांजच्या टायमार बेगीन बंद कर, कोण तांबडो करूंक वयता त्या वाटेन. आतां कोण करता कॅमरा पासून ना, कॅमरा पासून ना, पूण शॉपकार ना ते, शॉपकार करना. आतां शॉपकार गेला ताका वचून विचारता तूं हांगा कित्याक थुकला म्हणून. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान रिपोर्टर गौरेश गांवकार. मडगांवच्या न्यू मार्केटात सुरक्षेच्या दृष्टीन कसलीच उपाय येवजण केल्ली ना. फाटल्या 30 वर्सां सावन हे मार्केट दाम भरोशेच आसा. उजो वा हेर आपत्कालीन परिस्थितीत सुरक्षेच्या दृष्टीन कसलीच उपाय येवजण ना, देखून सुरक्षेच्या दृष्टीन सरकारान उपाय येवजण करची म्हणून मार्केटांतल्या दुकान धनयांनी मागणी केल्या. हे मडगांवचें नवें मार्केट. ह्या मार्केटात सुमार 550 दुकानां आसात. दर दिसा कितलेशेच लोक ह्या मार्केटात खरेदी करपाक येतात. मात सुरक्षेच्या नदरेन पळयलें जाल्यार ह्या मार्केटात सुरक्षेचे दृश्टीन कसलीच उपाय येवजण करूंक ना. 26 डिसेंबर 2023 वर्सा मार्केटा भायर उजो लागिल्लो, पूण देवादयेन तो उजो पालयल्ल्यान भितर येवंक ना. ते उपरांत संबंदीत प्रशासनाक जाग येवन तांणी मार्केटाची पळोवणी केल्ली. फायर हायड्रंटाक उदकाची पुरवण करपा खातीर मार्केटाच्या कुशीक उदकाची टाकी बांदपाचो निर्णय जाल्लो. मात आतां वर्स जालें तरी कांयच जाल्लें ना. देखून व्हडली घडणूक जावन अनर्थ जावचे पयलीं प्रशासनान जागे जावन सुरक्षे विशीं उपाय येवजण काडची अशी मागणी दुकानदारांनी केल्या. आमी कितले वर्स जाले, म्हाका 34 इयर्स जाले हांव प्रेजिडेंट आशिल्लो. आतां हांवें म्हाका विकलो, हांव नाका म्हणून हांवें मुद्दम सोडून दिलें. सोडून दिलें हेजो अर्थ हांव आजुनूय मडगांवाक आनी हांव आजून आमचे दुसरी टीम येवपाची आतां. हांव इतलें गोवोरमेंटा कडेन ना खंयचे आमचो मडगांवचे एमएलए जावं, म्युन्सिपाल्टी प्रेजिडेंट, चीफ ऑफिसर हेंचे कडेन सगळ्यांक मागता, कलेक्टर, मामलेदार इतले सर्वे करूंक वता आनी उजो लागलो तेन्ना 25-50 लोक येता, सर्वे करता. पीडब्ल्यूडी हांवें म्हाजे पर्सनल हांवें वचोन पीडब्ल्यूडी कितले फाटीं सांगलें, बाबा टाकी आमकां खंय बांदून दिया म्हणून. उदका टाकी दिता म्हणून एक गांधी मार्केटान दिता म्हणून हालें, मागीर पिकअप स्टँडार दिली, मागीर मार्केट नुस्त्या मार्केट आसा थंय दिता म्हणून हालें. सगळे सर्वे करता, सगळे येता आनी तो लुगार मागीर लास्ट नाच जाता. सद्याक तेंच्यांनी मरे आमगेले एक 2 फावटी कितें मिटींग दवरपाची केल्ली कलेक्टरान, त्यो मागीर इलेक्शनाक लागून मदीं मोदी येयलो, मागीर मोदी प्रायम मिनिस्टर येयलो पळय, ताका लागून ते मदीं 2 फावटी कितें पोस्टपोन जालें. हांवें आयकलें दिसा पयर कितें तरी आनी एक कितें मिटींग जालें म्हणून आयकलां हांवें कलेक्टरान. पूण ती जालें त्या कोतान हांवें म्हाका अशें इन्फॉर्मेशन मेळ्ळें त्या कोतान थंय ते हायड्रन बसोवपाचें कितें तरी करता. मेन कितें आसा इशू, हायड्रन ऑलरेडी आमगेले आसा बसयल्ले पिपळा पेडा कडेन सायडीन बँक ऑफ बरोडाच्या. ते हायड्रन बसून कांय फायदो ना, हायड्रनाक कनेक्शन दिवपी मेन टाकयेंतल्यान उदक थंय पावपाक जाय न्ही. आतां टाकी तेंच्यांनी लास्ट टायम जेन्ना 26 डिसेंबराक तेन्ना तो उजो लागलेलो पळय, 23 तेन्ना उजो लागलेलो तेन्ना आमी सगळे रावंड मारून सगळे पळयला आनी तो पिकअप स्टँडाचेर आमी एक जागो एक हें पळयलो थंय आनी थंयच्यान ती टाकी बांदून ते करपाचे गेले, पूण ते टील टुडे आजून सद्या तरी कांय जावना. कित्याक हांव मागता म्हळ्यार हांव सगळ्या ऑथॉरिटी कडेन मागता, कित्याक जाता तितलें बेगीन करचें ना जाल्यार कितें जाता, एवरी टायम उजो लागतकीरूच मागीर आवाज जाता आनी मागीर खंयच्यान कांय जायना. पूण दाम बाबाचे कृपेन तो आमच्या दिसाचोच लागलो म्हणून आमी एक टायमार सालवारान रोखडेच फायर ब्रिगेड येवन रोखडे रोखडे काम केलें, कित्याक तांकांय आमी पयलीं हें करता. मार्केट वाठारांत पार्किंगेची मोठी समस्या उप्रासल्या. फुटपाथांचेर जाल्यार अतिक्रमण करून दुकानां थाटल्यात. हाचो त्रास मार्केटांत येवपी लोकांक तशेंच मार्केटांतल्या दुकानदारांकूय जाता. हे विशीं पालिकेक पुलिशेक कागाळी करून करून थकले, मात अजून मेरेन तांचेर कसलीच कारवाय करूंक ना. फुटपाथ तशी आमी कितले मोर्चा वेले कितले हें केलें थंय 4 आण्याचें काम जायना. आमी म्हणना कोणाची दोश दिना, कोणें जाल्यार हें क्लियर करूंक जाय, कित्याक हांव आमदाराक दोश दिना, कोणाक दिना. हांगा कोण आसा सद्याक एट प्रेजेंट, जावं कलेक्टर, मामलेदार, ना आमदार, मिनिस्टर, खंय तेंच्यांनी एक घेवन जाय. जेन्ना उजो लागता तेन्ना सपोज गर्दी जाली, झापझाप करून लोक धांवले आनी तितून लोक मेले, तेन्ना म्हाका दिसता हें करतले लोक जागे जातले. आमी तेवूय पयर हांवें प्रेजिडेंटा पसून कोणाक कितले जाणां म्हणलें, पार्किंगा इतलें आमकां त्रास जाता. आतां अख्खी बिल्डींग बांदल्या तेजी पार्किंग हेंच्या खावन सगळे दुकान घालून दवरल्या. नेवीच बिल्डींग जाल्या पळय ते रॉयल फुडा कडेन, तिवूय बिल्डींग तशीच जाल्या. रॉयल फुडा पार्किंग ना, कोणा पार्किंग, सगळें पार्किंग हे पुनम हॉटेलाक पार्किंग सगळें विकून तेंच्यांनी शॉपां घातल्या. ते पयलीं क्लियर करा, ते क्लियर केले शिवाय मडगांव सुदारपा ना. आनी फुटपाथ ही मडगांव इतली क्लीन जावंक जाय, सामकें लोकांक भोंवपाक मेळोंक जाय जाय तशें. कोणाक गाडी दवरूंक मेळना, कोणाक पार्किंग करूंक ना, पे पार्किंग करा. पार्किंगाचे मेन इशू पळय, पार्किंग म्हणल्यार आतां कितली वर्सां जालीं तो दिगंबर कामत सीएम आशिल्लो पळय तेन्ना एक म्युन्सिपालिटीच्या फाटल्यान तांकां एक 3 करोडाची कितें तरी एक दिल्लें तेंच्यांनी, 3 करोड तांकां हेंचे दितले. पूण ते फाटल्यान ते मागीर म्युन्सिपालिटीच्या फाटल्यान ते नुस्त्या मार्केट आशिल्लें पळय ओल्ड, थंय ते ऑलरेडी पार्किंग करता म्हणटाले. पूण पार्किंग करता म्हणल्यार तेजेर अजून कितें जालां तें आमकां अजून कांयच हें मेळना. कित्याक जर तर पार्किंग थंय केलें न्ही, पार्किंगाचो इशू केलो न्ही, आमगेल्या मार्केटांतले एक 50% तरी आमकां पार्किंगाक लागून हांगा गिरायकां मेळना. कित्याक आमगेली दुकानां आसा 550 600 सुमार, 600 दुकानांतले आमी हाडटा 1200 सुमार आमगेल्योच मोटरसायकली आसात आनी आमी मोटरसायकली हांगा दवरल्या कारणान कस्टमराक हांगा येवपाक मेळना. जो मेरेन पार्किंग मेळना तो मेरेन आमकां हांगा कसलोच प्रश्न सुटावो जावपा ना. आतां तेंच्यान जर तो फाटलो तो प्रोजेक्ट घेतलो, कितले वर्सां पेंडींग आसा तो घेतलो जाल्यार आमगेले कमीत कमी 50% तरी पार्किंगाक लागून मडगांवान लोक येवपाक सोदना. गोमंतक टीव्ही खातीर मडगांवच्यान रिपोर्टर गौरांग प्रभू मलकारणेकार. स्मार्ट सिटीच्या कामावेळार भाटल्यान उदकाची पायपलायन फुटिल्ल्यान व्हडा प्रमाणात उदकाची नाशाडी जाली. कांय घरांनी हे उदक घुशिल्ल्यान लोकांचे हाल जाले. देखून संबंदीत खात्यान बेगोबेग उदकाची पायपलायन दुरुस्त करून दिवची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. दवर्ले दिकपाल पंचायतीत फाटल्या 15 वर्सांच्या बांदकाम परवाने दिल्ल्यो फायलीच गायब आसात. लोकांनी विश्वासान ह्यो फायली पंचायती कडेन दिल्ल्यो, पूण ह्यो फायलीच ना जाल्यात अशें थळावो नागरीक एन्ड्रू रिबेलो सांगता. दुसरे वटेन टेनंट व्हेरिफिकेशन करपाकूय पंचायत मंडळ अपयश आयिल्ल्याचो ताचो आरोप आसा. फक्त 2 पंच वांगड्यांच्या हाजिरेत दवर्लेची ग्रामसभा जाली, हेर बाकीचे पंच गैरहजर आशिल्ले. जी पंचायत आहा दावली दिगरपाली तितून मरे कन्स्ट्रक्शन लायसन्स रजिस्टराचेर हांवें आरटीआय घायली 1969 आसान म्हाका 2022 आसान दिवची म्हूण दिल तेमी दिल ना न्हू, पूण तितूंतले 15 वर्सांचे लायसन्स रेजिस्टरूच ना. आतां तूं म्हणटलो लायसन्स रेजिस्टर कन्स्ट्रक्शन कितें गा म्हूण. तूं एक घर बांदता, एक लुगार घेता पोस्टांनी तुगे पयशे म्हणून, आनी तें घर बांदता बांदीत आसतना तेजो एमावंट आनी हें तें सगळें तितून बरयल्लें आसता, इंजिनियरा गे कितले कॉस्ट जातलो हें तें. सो तुका एक विस्वास आसता की आपूण फायल पंचायती दिल्या आनी एक फायल मुको आहा, तें घेवन तूं कन्स्ट्रक्शन करता. जाले उपरांत केन्ना चुकोन तुगेली ती बाय मीस जाली वो कितें जालें जाल्यार तुका एक विस्वास कोणाचेर उरलो, लास्ट पंचायत आपूण वचोन शेजऱ्याकू आहा न्हू, तो वचोन काडलो म्हूण. पूण हिंगा तूं 15 वर्सां मिसींग आहा. आतां जरी तर पयलीं लोकान जे इतले त्रास काडून हें केल्लें की आतां लोकांक डॉक्युमेंट मेळपा न्हय फाल्यां सोदूंक गेल्यार. ताच्या चलयांनी परतून एक फावट अंडर 19 T20 cricket world cup जिखलो. भारताच्या चलयांनी दक्षिण आफ्रिकेक 9 विकेटींनी हारयत ट्रॉफीचेर नांव कोरलें. गोगांडी त्रिशान उत्कृश्ट कामगिरी करीत 40 धांवड्यांचें योगदान दीत 3 विकेटी घेतल्यो. ते खेरीज पारुनिका सिसोदिया, वैष्णवी शर्मा आनी आयुषी ह्या तिगांनी उत्कृश्ट बॉलिंग करीत भारताची जैत सोंपी केली. दक्षिण आफ्रिकेन दिल्ल्या 82 धांवड्यांचो फाटलाव करतना भारताच्या चलयांनी फक्त 1 विकेट वगडावन 11.2 ओव्हरींनी 84 धांवड्यो करीत फायनल जिखली. लेखा सुदारणांक प्रोत्साहन दिवपाच्या बाबतीत बरी कामगिरी केल्ले खातीर दवर्ले पंचायतीक 2024-25 वर्साचो ICAI पुरस्कार फावो जाला. केंद्रीय कायदो आनी न्याय मंत्री अर्जुन मेघवाल हांचे हस्तुकीं दवर्लेचे सरपंच श्याम राजाध्यक्ष आनी सचीव प्रदीप तामणकरान हो पुरस्कार स्विकारलो. आज खूब अभिमानाची गोष्ट, जो आमकां ICAI आनी ओफा हांचो जो 2024-2025 जो एकाउंटेबिलिटी इन गव्हर्निंग बॉडी हाजे खातीर जो पुरस्कार मेळिल्लो आसा, खूब अभिमानाची गोश्ट म्हज्या दवर्ले दिकरपाल पंचायत क्षेत्रा खातीर, खूब अभिमानाची गोश्ट म्हज्या नावेली मतदारसंघा खातीर, खूब अभिमानाची गोश्ट म्हज्या गोंय राज्या खातीर. जो पुरस्कार जो प्राप्त जाला हो 2022-2023 जो आमकां एसेसमेंट जाल्लो, ताच्या नंतर जो सरकारी पयशाचो वापर आतां पर्यंत जालो तो सिस्टमेटीक जाला, हाजे खातीर हो पुरस्कार प्राप्त जाल्लो आसा. हाजें हांव श्रेय म्हज्या फाटल्यान जे पयलीं माजी सरपंच जाले, पंच जाले तांकां दिता आनी जे म्हजे बरोबर 11 जे पंच आसात तांकां दिता. आज जे पुरस्कार आमकां जो प्राप्त जाला ह्या कार्यक्रमाक सादारण 6000 प्रतिनिधी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आशिल्ले. 45 देशांतले सादारण 250 प्रतिनिधी ह्या कार्यक्रमाक उपस्थित आशिल्ले आनी केंद्र मंत्र्यांच्या हस्तुकीं लॉ मिनिस्टरान आमकां पुरस्कार प्राप्त जाला. आज हांव अभिमानान सांगू शकता की दवर्ले दिकरपाल पंचायत आपल्याली डेव्हलपमेंटाची वाटचाल मोठ्या तरेन मुखार व्हरत आसा. हांव आज खूब आभारी आसा आमचे गोंय राज्याचे भोवमानेस्त मुख्यमंत्री प्रमोदजी सावंत हांणी जो आमचेर विश्वास दवरलो, तशेंच केंद्र मंत्री श्रीपाद भाऊ नायक, तशेंच राज्यसभेचे खासदार श्री सदानंद शेट तानावडे आनी तशेंच भारतीय जनता पार्टीचे गोवा प्रदेश अध्यक्ष दामूजी नायक हांचे आमचेर जो तुमी विश्वास दवरिल्लो आसा, दवर्ले दिकरपाल पंचायत हाजे फुडें अशीच डेव्हलप करत मुखार वतली आनी तुमचो जो सहयोग आसा ताजे खातीर हांव सगल्यांचो आभारी आसा. बार्देस बाजाराचो अध्यक्षपदाचो वाद पेटला. ज्येष्ठ संचालक आनी आदलो अध्यक्ष धर्मा चोडणकारान आतांचो अध्यक्ष निखीलचंद्र खलपाची निवड बेकायदेशीर आशिल्ल्याचो आरोप केला. तशेंच निखीलचंद्र खलप हांणी भागधारक संचालक आनी सरकाराची फसवणूक केल्ल्याचो आरोपूय धर्मान केलो. दुसरे वटेन निखीलचंद्र खलपान धर्माचे आरोप भायर आयले. बार्देस बाजाराच्या अध्यक्षपदाचो वाद बरोच पेटला. आदलो अध्यक्ष धर्मा चोडणकरान आतांचो अध्यक्ष निखीलचंद्र खलपाची निवड बेकायदेशीर आशिल्ल्याचो आरोप केल्लो, जाल्यार निखीलचंद्र खलपान धर्माचे आरोप भायरायले. नव्यान वेंचणूक घेवपाची जाल्यार चोडणकर गटाच्या संचालकांनी राजिनामो दिवपाची मागणी खलपान केल्या. खलप आनी चोडणकारां मदीं पेटिल्ल्या वादाक लागून बाजाराच्या फुडारा विशीं लोकांनी चिंता उक्तायल्या. तशेंच हो वाद मिटता की वाडटा तें फुडाराक कळटलेंच. 22 तारखेक 2 दीस हांगा बोवाळ जालो आनी त्या बोवाळान खंय तरी बातम्यांनी वचून आमकां वाचपाक मेळ्ळें की बार्देस बाजाराचेर इलेक्शन जालें आनी त्या इलेक्शनान नवो चॅरमॅन निवडून आयलो म्हणून, आनी तो निखीलचंद्र रमाकांत खलप म्हणून. ही एक्चुअली खरें ना, तें सगळें खोटें, कारण तशी मिटींग जावपूच ना. मिटींग 21 तारखेक आसली ती आमची रेगुलर फोर्टनायट मिटींग, आनी ती रेगुलर फोर्टनायट मिटींग पद्दतशीरपणे सुरू जाली आनी पद्दतशीरपणे काबार जाली विथ the full quorum, सगळे कोरमाचेर आसले. आतां समज जर इलेक्शन आमी जावपाक जाय म्हणून 21 तारखेच्या मिटिंगेन, 21 तारखेक जी आमची बोर्डाची मिटींग जाली त्या मिटिंगेन आमी डिस्कस करता आसतना ह्यो बीन आमचे जे इलेक्शन जो पोस्ट वेकंट जाला 9 डिसेंबराक अविश्वास ठराव निखील चंद्र खरब जे तेन्नाचे चेअरमॅन आसा तांचे हाडलेलो तो RCSचे ARचो रिप्रेझेंटेटिव्ह हांगा हजर रावन तांच्या अध्यक्षतेखाली मिटींग जाली आनी त्या मिटिंगेन तो 6 विरुद्ध 5 मतांनी पास जालो आनी त्या अर्थान निखीलचंद्र खलप हो पदच्युत जालो. एक दुर्दैव आसा की आमचोच एक डायरेक्टरांचो ग्रूप ओपनली प्रेस कॉन्फरन्स घेता आनी आपल्या बरोबरच्या कलिग्सांका सरळ सरळ फटींग आनी सेल्फीश म्हणटा. 5 वर्सान 5 चेअरमॅन आनी हेका तुमी डेमोक्रेसी म्हणून नांव दितात आनी ह्या नांवाच्या फाटीं लिपतात आनी कितें मेळयलें? खूब प्रॉफीट केलो संस्थेक. कितलो केलो तो दाखयात. भाईन, खरें म्हणूंक जायना, पण भाईन आपल्या एक मित्राकूय संस्थेन आपयलो. तो जाल्यार परमनंट भाशेंकूच बांदून चेअरमॅन जावपाचें. तेन्ना तो चेअरमॅन आसलो जयवंत नायक, हेच्या तो बड्डीक लागलो. एलिगेशन्स केल्या ते ऑल फॉल्स, सगळे एलिगेशन फॉल्स आसा. आमी प्रोसिजर फॉलो केला आनी तेचें उत्तर आयज आमी रजिस्ट्रार व्हरून दितले. ऑफकोर्स हांव तेच्या टॅक्निकल गोश्टीन वचना, डिटेलान वचना, कारण खूब लिगल आनी टॅक्निकल हें आसल्या कारणान हांव भितर वयचो ना. हांव असो जजमेंट दिवपाक येवंक ना. बार्देस बाजारच्या भविश्याचो हो प्रश्न आसा. स्नेहा असोटीकरा सयत bureau report, Gomantak TV. Lunch time bulletin हांगाच सोंपता. दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशन टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारुल यूनिवर्सिटी जब से नैक A++ हुई है, स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक, तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लडटात गोंया खातीर, आमचें सुपुल्लें गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.